दैनिक गोमंतकाचो आज 60वा वर्धापन दीस. आज आमी 60 वर्सां पुराय करतात. 61व्या वर्सान आमी पावल दवरतात आनी त्या खातीर हांव तुमकांय परबी दितां. तुमकांय परबी इतल्या खातीर दितां कारण 60 वर्सां पुराय करप एका गोंयच्या ल्हानशा राज्यान हें सोंपें न्हय. आनी अशे तरेन पुराय करप की हें वर्तमानपत्र सामकें खडेगांठ. फाटल्या 60 वर्सान ज्यो ज्यो पळय चळवळी जाल्यात राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत आसूं खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं गोमंतकान अत्यंत म्हत्वाची भुमिका घेतली आनी गोमंतक म्हत्वाची भुमिका घेवन लोकां बरोबर उबें रावला. चळवळीत वांटेकार जाला. तुमी जाणा आसतले गोंय मुक्त जातकीर पयलें वर्तमानपत्र आशिल्लें गोमंतक. गोंय मुक्त जातकीर लोकांक लोकशायेचो अणभव नाशिल्लो. अशे वेळार लोकशाय लोकां मेरेन पावोवप तांचे प्रश्न मांडप इतलें न्ही तांचे खातीर झुजप. आमचे पयले संपादक बाद सातोस्कार हांणी बरयलां की आपूण लोकांचे प्रश्न जे येताले ते घेवन सरकार दरबारान व्हरून दितालो. ताजे नंतर माधव गडकरी हो जो एक व्हडलो पत्रकार जालो ताणें आपल्या जिवनांत खूब म्हत्वाचें स्थान गोमंतकाक दिलें. ताजें आत्मचरित्र आसूं आत्मजीण आसूं ताणें गोमंतकाचें खूब बरें बरयलां. ताजे नंतर दत्ता सराफ अशे कितलेशे नारायण आठवले अशे कितलेशे खडेगांठ पत्रकारांनी गोमंतकाचें नेतृत्व केलें आनी आज हांव तें करतां. गोंयचे सगळे प्रश्न आमी घेतात पर्यावरण धरून राजकीय धरून जें जें कितें केलां ताजें तुमकां आमी म्हायती दितातच. ताज्या फुडें वचून आमी ताजेर भाश्य करतात. एक परखड विवेचन करपी वर्तमानपत्र म्हूण आज गोमंतकाची नामना गोंयांत आसा आनी हें जें पळय कितें हे जो पळय कितें वसो आसा तो आमी सोडचे ना. तुमचे प्रश्न मांडटले, तुमच्या प्रश्ना खातीर खर झूज दितले अशें हांव आज उतर दितां. म्हणून तुमीय बी गोमंतका फाटल्यान रावपा जाय. आमी फक्त गोमंतक वर्तमानपत्र न्ही, आज गोमंतक आनी गोमंतक टायम्स डिजिटल फॉर्म आमचे कडेन आसा. आमी गोमंतक टीव्ही सुरू केला. म्हणजे वर्तमानपत्राचे फुडें वचून ब्रेकिंग दिवप, तुमच्या मुखार दृश्य स्वरुपान जें कितें घडटा तें तुमच्या मुखार तशेंच तशें दवरप आनी ताजेर भाश्य करप, ताजेर डिबेट करप, लोकांक तज्ञान हाडप हें फक्त गोमंतक करूं शकता. म्हाका दिसता आमकां कोणाचें कंट्रोल ना, आमचे बिझनसूय कंट्रोल कोणाचें आमचेर ना. आमी राजकारण बिझनस हाजे पेल्यान वचून तुमकां एक सडेतोड एक खरें वर्तमानपत्र तुमच्या मुखार दवरतात. अशा वर्तमानपत्राच्या फाटल्यान तुमी उबे रावंक जाय अशें हांव तुमचे कडेन आज मागतां.